नमस्कार. मतदार वळेरी अधिक परिपूर्ण जावपा हेतान केंद्रीय वेंचणूक आयोगान SRI मोहीम चालीक लायला. हे मोहिमेविशीं चड म्हायती जाणून घेवपा खातीर आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वतीन सादर केल्ल्या कार्यावळीचो हो आसा दुसरो भाग. सध्या राज्यांत SIR मोहीम नेटान चालू आसा. ही SIR मोहीम म्हळ्यार कितें आनी ती कशे तरेन राबयत आसा, सद्याचे परिस्थितीत तिचो लाव कितें आसा हें जाणून घेवपाक आयज आकाशवाणीच्या खबरां विभागान खासा आमंत्रीत केल्यात. ते म्हळ्यार सांखळे मतदारसंघातले BLO नितीन बाब पार्सेकार आनी दुसरे BLO आसात आमचे विपुल बाब जोग. आतां हे वेळार आमचे मदीं नितीन बाब आणि विपुल बाब हाजीर आसात. आमी तांकां SIR विशीं कांय प्रश्न विचारून तांचे कडल्यान म्हायती जाणून घेवया. तर नितीन बाब आणि विपुल बाब, तुमकां आकाशवाणीच्या खबरां विभागा वरवीं माये मोगान येवकार. नमस्कार. तर हांव सगळ्यांत पयलीं नितीन बाबाक विचारतां, ही जी SIR मोहीम आसा तिजो मुखेल हेत कितें आसा हें आमकां सांगशात? SIR जो आसा तो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हेचो प्रोसेस, तेच्या अंडर हो प्रोसेस चालू आसा. आनी हेजो एकूच इम्पॉर्टंट रोल म्हणजे कसो आसा की जो आमचो इलेक्टरल रोल जो आसा तो आमी व्हेरीफाय करता आनी तो अपडेट करता. त्या खातीर हो आमी प्रोसेस केला. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान हो प्रोसेस स्टार्ट केला. तातूंत कशें आहा की रोल जो आहा तो एक्युरेट जावपा जाय आनी अप टू डेट जावपा जाय. आनी भितून जी व्हेरिफिकेशन सगळीं नांवां जावपा जाय, इलेक्टरल रोल जी आसा, इलेक्टरांची नांवां, एड्रेस हे सगळे व्हेरीफाय जाता. म्हणून हो असो प्रोसेस चालू आसा. साधारणतः तुमी ह्या सेवेंत कितलो तेंप काम करीत आसात? हांव 2011च्यान BLO म्हणून आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 14 वर्सां जालीं. विपुल बाब, तुमी ह्या क्षेत्रांत केन्ना सावन आपली सेवा दीत आसा? म्हाका सादारण 10 म्हयने जाले. फेब्रुवारीन जॉइन जाल्लो एज अ BLO म्हणून. तुमी पुराय वेळ सेवा दितात काय तात्पुरत्या वेळा पुरती? पुरा वेळ. पुराय वेळ. ही गणना फॉर्मां मतदारांक वांटपाक तुमकां सादारण कितले दीस लागले? तुमच्या हातून हो आतां वावर वांटपाचो जो वावर आसा तो पुराय जायत आयला काय अजून अर्दकुटो आसा? ना, वांटपाचो जो भाग आसलो, EF फॉर्म जो एन्युमरेशन फॉर्म जो आसलो तो आमी सादारण 3 ते 4 दिसांनी सगळे वांटून पुराय जाल्लो आसा. म्हणजे तुमी फॉर्मां एकठांय करपाक पावल्यात? हय. आतां मेरेन? हय. ताजे उपरांत तुमकां डिजिटायझेशनाचो वावर आसा. बरोबर. हो वावर तुमी कशे पद्दतीन हाताळटा? आमी आदी घरा कडेन वचून तेच्या कडल्यान जे फॉर्म रिसीव करता आनी तेच्या उपरांत तेंची जी 2002 हो SIR मोहीम 2002 गोव्यान जाल्ली तेचो संदर्भ घेवन आमी हे डिजिटलायझेशन करता. नितीन बाब, ही फॉर्मां वाटले उपरांत ती एकठांय करप जाता आनी तांचें डिजिटायझेशन करप जाता. ह्या वावरांत तुमकां कितें अडचणी आयल्यात? अडचणी म्हणजे कशें आहा, जेन्ना आमी घराघरांनी भोंवताले, फॉर्म पयलीं वाटले, मागीर तेजे जी फॉर्म्स आहा ती फील करपाक लागले, तेन्ना कशें जातालें की थोडे मेंबर्स वोटर्स जे आहा ते मेळनाशिल्ले. सो त्या खातीर आमकां परत एका घरान 2-2, 3-3 फावटी वचून तेंची डिटेल्स लागीं करची पडटाली. परत कशें जातालें की एक दोग जाण मेळोंक ना, परत मागीर दुसरे कडल्यान तेंची डिटेल्स घे. परत जातालें कशें 2002ची आमकां इन्फॉर्मेशन्स घेवची पडटाली, ती सर्च करची पडटाली कोणाची मेळना जाल्यार. सो मातशी मदीं मदीं आमकां अडचण जाताली, पूण तरी आमी ती टॅकल केली आनी सुरळीत काम आमचें केलें. ह्या SIR मोहिमे विशीं तुमी संबंदीत वाठारांत कशे तरेन जागृताय घडोवन हाडल्या? की जेन्ना आमकां हे SIR प्रोसेस स्टार्ट म्हणजे डेट येयली आमचे कडेन, तेन्ना आमी कितें केलें की आमचे जे आमचे मोबायल्स आहा तितून आमचो एक ग्रूप आहा, म्हणजे आमचे वाड्यार प्रत्येक म्हणजे पार्टान एक ग्रूप केला. त्या ग्रुपांनी आमी स्टेटस घातले. त्या ग्रुपान आमी SIR चालू जावपाचें आसा हें सगळें आमी सांगलें. तशेंच जे लोकल आमचे पंच मेंबर आसा, सरपंच आसा, हेंच्या थ्रू सुद्दां आमी सगळ्या घराघरान आनी ही मोहीम अशी चालू जावपाची आहा हो आमी सगळो प्रचार केल्लो. शाळा आनी केंद्रांनी तुमी ही मोहीम जागोवपा खातीर कितेंय पावलां बी उखल्ल्यात? ना, शाळा मोहीम तशी पावोवंक ना आमी शाळांनी हितून. कारण भुरग्यां कडल्यान जी म्हायती घरा वता किंवा तो एक तरेचो प्रचारूच जाता, म्हणजे त्या हितूंतल्यान बरी जागृताय घडोवंक शकता. पूण जातालें कितें, हो प्रोसेस जो आहा न्ही तो इलेक्टोरल रोलाचो आशिल्लो, कळ्ळें न्ही. त्या खातीर आमी जे कोण आतां एबाव 18 इयर्स आसा तेंचे ती इलेक्टोरल आमची म्हायती गोळा करून घेवपाची आशिल्ली. ह्या येवजणेचो खास करून मुळाव्या खंयच्या पावंड्यार असो लाव जाता, फायदे जातात? फायदे म्हणजे आमचो जो इलेक्टोरल रोल जो आसा तो पयलीं अपडेट जाता, म्हणजे आनी हो अपडेट जाल्या उपरांत आमची जे इलेक्शन प्रोसेस आहा तो सुरळीतपणे पार जाता. म्हणजे तितून कोण जे शिफ्टेड जाल्ले आसता, कोण एक्सपायर्ड जाल्ले आसता, तेंची नांवां आमकां क्लियर करूंक मेळटा. विपुल बाब, ही मोहीम कितलो तेंप चालू उरतली काय ह्या वेंचणुके पुरतीच मर्यादीत उरतली अशें तुमकां दिसता? ह्या वेंचणुके पुरतीच आसतली आनी हेचो लास्ट पिरियड आसा 11 डिसेंबर. हे मोहिमेंत आसपावली फॉर्म क्रमांक 6, 7 आनी 8
ह्या फॉर्मांची तुमी पडताळणी कशी करतात, म्हणजे कशी ती व्हेरीफाय करतात? हातूंत मातसो वाव तुमचो वाडटा आसतलो, म्हणजे त्या वेळार तुमी कशा पद्दतीन ही आता नितीन बाब तुमी सांगशात? हय, फॉर्म 6 जे आसा न्ही ते आमी नवे वोटर जे आसा, जर आमी एसआयआराक आमी जेन्ना घराघरांनी वता, जर आमकां नवो वोटर कोण जर एलिजिबल आसा फुडल्या एका वोटींग करपाक, जर आमी ते फॉर्म 6 तेजे भरतात. तशेंच फॉर्म 7 जे आसा ते कोण एक्सपायर्ड बी कोण जाल्ले आहात तेजे भरताले. आनी 8 जे फॉर्म आसा ते करेक्शन आसा, म्हणजे कोणाचें नांव करेक्शन करूंक जाय, जर कोणाचें एड्रेस करेक्शन करूंक जाय जाल्यार ते आमी फॉर्म मदीं मदीं भरताले. ही मोहीम आतां राबयता आसतना एक 2-3 स्टेजी येतात, म्हणजे एक 2-3 पावंड्यांचेर काम करप जाता. म्हणजे गणना फॉर्म एकठांय करप, वांटप, मागीर तांचें डिजिटायजेशन करप. ह्यो सगळ्यो प्रक्रिया हाताळपाक वा करपाक तुमकां जें साहित्य लागता तें साहित्य तुमचे कडेन आसा काय तुमकां आनीक मागोवपाची गरज बी पडल्यार? ना, आमकां एक्चुअली स्टार्टींग जेन्ना एसआयआर प्रक्रिया स्टार्ट जावच्या पयलींच आमकां 1-2 दीस पयलीं आमकां बीएलओ किट म्हणून दिल्लें. तितून सगळे म्हणजे रजिस्टर आशिल्ले, पेनां बी आमकां कितें कितें जें आमकां मटेरियल जाय पडटा तें सगळें आशिल्लें. म्हणजे अदीक गणना फॉर्मां मागोवपाची तुमकां गरज पडली ना, आमकां फॉर्मां सगळीं तेंच्यांनी आहा तितले वोटर्सांची म्हणजे दिली. पुराय किट तुमचे कडेन आशिल्ल्या कारणान तुमकां काम करपाक तुमच्या कामाक गती येता. बरें दिसलें आयकून. नाजाल्यार कांय वेळार अशें आसता की सरकारी कामांतल्यान मागीर सामान पयलीं काम सुरू जाता आनी सामान तें नाशिल्ल्या कारणान कामांत अडचणी येता. विपुल बाब, तुमकां बी अश्यो अडचणी येवंक ना मू? ना ना. म्हणजे तुमचे कडेन सगळे सामुग्री आसा हय, आनी त्या सामुग्री वरवीं तुमी काम करीत आसा. बरोबर. बरें दिसलें आयकून. विपुल बाब, ही गणना फॉर्मां वांटपाक वा ती एकठांय करपाक गांवच्या आपवावुरप्यांचो तुमकां कितें आदार मेळ्ळो वय? हय. ह्या सगळीं कामां तुमकांच एकले मनशाक करची पडटा? ना, आमकां आमच्या वांगडा व्हॉलंटियर म्हणून दिल्ले, ते सरकारी वर्गांतलेच असले. ते तुमकां पुराय तरेन आपलो वेळ दितात हय. आनी तुमच्या बरोबर ते तुमच्या वांगडा भोंवतात बरोबर. हय, ते आमच्या वांगडा भोंवताले. आनी तुमकां आदार करतात. हय. घडये तुमकां 2 नोंदी हय. मेळ्ळ्या आसत हय. कांय वाठारांनी, जाल्यार त्या मेळ्ळ्या जाल्यार त्या मतदारांनी ताजेर तुमी तोडगो कसो काडटात? मागीर आमी त्या पर्टिक्युलर वोटराक विचारताले की तुजे 2 एंट्री आसा, तर तुका खंय प्रायोरिटी जाय, म्हणजे 2 बुथाचेर तुमची जाल्ली आसा नांवां नोंदणी, ती तुमकां तूं खंयचे ते सिलेक्टेड कर आनी आमकां सांग. ते एज पर दॅट आमी ते मागीर तेचे अपडेट करताले. एसआयआर विशीं म्हायती घेतना तुमकां घराघरांनी वचचें पडटा. जंय मतदारांची भेट जावंक पावूंक ना थंयची म्हायती मेळपाक तुमकां खूब अडचण येता आसतली. ती म्हायती त्या वाठारांतल्यान तुमी कशे तरेन मेळयतात? तुमकां 2 घरांनी पावटी मारच्यो पडटात काय तुमी त्या घरांतल्या मनशां कडेन संपर्क सादून मेळोवपाचो प्रयत्न करता? ते खातीर तुमकां अदीक वेळ दिवचो पडटलो. तो तुमी कसो एडजस्ट करतात? आमी प्रत्येक घरान 3 फावटी एंट्री म्हणजे 3 फावटी विजीट करता. जर थंय आमकां ते 3 फावटी विजीट करून तो मनीस आमकां मेळोंक ना, तर आमी थंय नोटीस मारता तेका आनी तेका मागीर फुडली जर तेणी आमचे कडेन संपर्क साधूंक ना जाल्यार मागीर आमी तेची डिलीट किंवा फुडें शिफ्टेड म्हणून घालता. तो सरी मार्क घालून तुमी ती नोंद थंय मेळयतात. आनी तेच्या वांगडा आमी पंचनामा पूण करता, फोटो काडटा. म्हणजे आमी तांकां पूण म्हणजे कशें ते म्हणजे ताका विश्वासू पटोवंक जाय की आमी थंय येयल्ले. आमी सेल्फी आतां जे आसा ती सेल्फी घेता, घरा कडेन पावल्या उपरांत सेल्फी घेता की तुमचें घर बंद आसा, अशें प्रत्येक 3 फावटी आमी सेल्फी घेता आनी मागीर ते आमी EROs किंवा ARO कडेन दिता. विपुल बाब, तुमी केल्ल्या सेवे वरवीं आतां ड्राफ्ट रोल उजवाडाक येतलो, तसोच फायनल रोलूय बी उजवाडाक येतलो. हो ड्राफ्ट रोल केन्ना मेरेन उजवाडाक येतलो अशें तुमकां दिसता? ड्राफ्ट रोल हो 16 डिसेंबर 2025 येतलो आनी फायनल जो आसा तो 14 फेब्रुवारी 2026. तुमकां दिसता हें कार्य आसा जी तुमी सेवा दितात त्या सेवे वरवीं फुडल्या वेंचणुकेक ताजो आदार जातलो? नक्कीच. फुडली वेंचणूक सुरळीतपणान जावपाक ताजो कितें मदत जातली? नक्कीच, कारण डुप्लिकेशन आसा तें जावचें ना. वोटर आनी आमचो जो रोल म्हणटा तो क्लीन आनी नीट एंड नेटको आसतलो. त्या खातीर जे पर्टिक्युलर जे वोटर तितले गांवांतले आसा तेच थंय आसतले. ही मोहीम राबोवपाक 3 वेळा घरांनी पावटी मारच्यो पडटात. अशा वेळार खूब वेळ लागता न्हय? म्हणटकच तुमकां दिसता ही मोहीम राबोवपाक तुमकां आनीक थोडोसो वेळ जाय आशिल्लो काय तुमकां दिल्ल्या वेळांत मर्यादीत वेळेंत ती पुराय जातली अशी तुमकां आशा आसा? नक्कीच आसा, कारण हे आमचे BLO जे आसा पूर्ण गोंयभर ते खूब डेडिकेटेड आसा. म्हणूनच आतां सादारण 95-96% पर्यंत पावल्ली आसा आनी म्हाका दिसता 11 डिसेंबर पर्यंत ते नक्कीच पूर्ण जातली. नितीन बाब, तुमच्या वाठारांत कशें कितें? तशेंच आहा, म्हणजे ऑलमोस्ट सगळे आमचे BLOन काम केलां
आनी आमकां अशें दिसना की आनीक दीस जाय कशें, पण कशें आपूण थोड्यांचे न्ही वोटर्स थोड्यांचे चड आसा, थोड्यांचे वोटर्स कमी आसा, प्रत्येक बियोलोक सेम अशें मेळनात. पण जांकां वोटर्स जे अबाव 600-700 आसा न्हू तांकां मातशे त्रास जाता. बाकीचे जे कमी आहा वोटर्स ते इजिली तेंचे जाता. पण तरी त्रास जाले सुद्दां जाल्यार आमचे बियोलो ते कंप्लीट काम करतात. मुखेल वेंचणूक आयोग जो आसा ताणें आयज मेरेन आयची गजाल सांगपाची म्हळ्यार आयज मेरेन तांणी हें दिलां आमकां म्हायती दिल्या ते प्रमाण मतदारांनी आजून मेरेन तांचे कडेन म्हायती पावोवंक ना. अशा वेळार त्या मतदारांक किंवा BLO जे वावुरतात त्या BLOंक तुमचे सांगाती जे आसात तांकां तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतात? आमकां सादारण ठरयल्लें आसा एज पर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियानूच आमकां सांगलां की 3 फावटी तुमी विजीट करचे घरा कडेन. जर तो मनीस थंय मेळोंक ना पंचनामा करचो, थंयतलो लोकल प्रतिनिधी आसा, पंच सरपंच, ते सिग्नेचर घेवचे आनी तो फॉर्म आसा तो व्हरून म्हणजे फॉर्म म्हणण्या पेक्षा त्याची माहिती जसो हांवें वदूळ सांगला सेल्फी काडून EROs किंवा AEROs आसता तांकां कळोवचें की आमी 3 फावटी थंय गेले, पंचनामा केल्लो आसा, ती पंचनामाची कॉपी एक तांकां दिवची AEROक आनी EROक, म्हणजे तांकां बी कळटा की बाबा थंय आमी ना, म्हणजे थंय वचून सुद्दां ते मनीस पर्टिक्युलर नासले म्हणून तेंचे फॉर्म भरपाचे उरले. नितीन बाब, अशा मतदारांक फुडल्या वेंचणुके खातीर ग्राह्य धरचे नात काय धरतले? जर तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन टायमार दिली, म्हणजे आमची 11 तारीख पर्यंत जे आसा तो पर्यंत तेंच्यांनी जर इन्फॉर्मेशन हाडून दिली, म्हणजे ते जर आसा आमी खंय तरी, जाल्यार तांकां ग्राह्य धरतले. आनी जर ते शिफ्टेड आहा नात हांगा रावत ना जाल्यार तांकां आमी ट्रेड लिस्टान घालूच. नितीन बाब आनी विपुल बाब, तुमी वेळ काडून आनी तळमळीन हो वावर करीत आसात. तुमकां फुडल्या वाटचाली खातीर हांव यश आंवडेतां. आनी आयज तुमी खास करून हांगसर येवन आमच्या मतदारांक खुबशी म्हायती दिली. मतदारांच्या गिन्यानातूय खूब भर पडटली, हातूंत दुबावूच ना. मुजरत येवन तुमी हांगसर आमकां ही म्हायती दिल्ले खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा वरवीं हांव तुमकां काळजांत सावन दिनो आसता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आणि हांगाच हो दुसरो भाग सोंपता. नमस्कार. तुमकां खबर आसा, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन चालू जालां. तुमच्या BLOन एन्युमरेशन फॉर्म तुमकां घराघरांनी हाडून दिल्यात. तुमकां फकत एन्युमरेशन फॉर्म भरून BLO कडेन दिवंक जाय. तुम्ही जर अजून एन्युमरेशन फॉर्म भरूंक ना जाल्यार बेगीन भरात आनी BLOक कॉन्टॅक्ट करात. नाजाल्यार ऑनलायन voters.eci.gov.in भेट दियात आनी सबमीट करात. फॉर एनी असिस्टन्स visit ceo.goa.nic.in or dial 1950. Thank you.